सरकारान चेक पोस्टाचेर परत एकदा चेकिंग सुरू केला. आमच्या केरीच्या चेक पोस्टाचेर थायरोकेअर हो प्रायवेट लॅब आनी टेस्टिंग सुरू केला तें पळोवपा खातीर पर्सनल विजीट करपाक हांव आयिल्लो. डेल्टा प्लस व्हायरस आयल्या उपरांत आमी गोंयांत एंट्री करपी प्रत्येकाचें टेस्टिंग करूनच ताका भितर घेता. खंयच्या वखदां लोकांक थोडो वेळ हांगा उबें रावचें पडटा, पण एनी हांव ताच्या खातीर पर्याय ना. पण आमी प्रत्येक जाग्याचेर जेंच्यांनी आपलो रिपोर्ट मेळ्ळो आनी जर पॉझिटीव आसत जाल्यार ताका डायरेक्टली आयसोलेशनान नाल्यार हॉस्पिटलांत व्हरून एडमीट करता. आनी नेगेटीव रिपोर्ट आसत जाल्यारूच तांकां ज्या डेस्टिनेशनाचेर वचपाक जाय त्या डेस्टिनेशनाचेर आमी सोडटा. गोंयच्या पुराय जनतेच्या बद्दल गोंय सरकारान सतर्कता दवरून आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हांच्या अंतर्गत प्रत्येक एंट्रीचेर अशा पद्दतीचो लॅब सेटअप करून तांचे प्रत्येक येवपी प्रत्येक जो विजिटर आसा, मागीर तो मायग्रंट लेबर आसतलो ट्युरिस्ट आसतलो, ह्या सगळ्यांचे टेस्टिंग करप सुरवात केल्या. सगळ्यांनी सहकार्य करप गरजेचें. थोडोसो वेळ तांकां गेटीर बरोच वेळ ते उरताय बी, ताज्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. तेका ऑप्शन ना, पण लोकांची काळजी घेवपा खातीर सरकारान चलयल्ले उपाय सगळ्या जाणांक सुस्थितीत दवरपा खातीर आनी डेल्टा प्लस ह्या व्हायरसाची इतकी खबरदारी सरकारान घेतलेली आसा.